शेखर नाग गोवा यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा मार्केट ज्या जाग्यार तिवरेकर शिंदे यांची लायन आहा आनी तशीच हांगासून एक एंट्री आहा मेन एंट्री मार्केटांतसून कदंबा वचपाक बस स्टँडार वचपाक यार्डान वचपाक थंय आतां ह्यो स्ट्रीट लायटी आतां निळे घातलेल्यो स्ट्रीट लायटी आहा लायटी पेटत आहात दिसाच्योच पेट्टा रातच्यो पेट्टात ज्या जाग्यार पेटोवंक जाय थंय पेटना आनी ह्यो आतां दीस रात पेट्टात हेका आतां कितें म्हणटलें आतां अभिजीत आतां हे तुज्या शॉपा फुडल्यान आतां ह्यो स्ट्रीट लायटी आहा हे तर चालूच आहा कितले दीस जाले आतां चालू ह्यो आतां सांगपाचें म्हणजे हेका 15 दीस पयलीं ह्यो चालू आसलेल्यो आनी हेज्या खातीर आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान हांवें फोन केल्लो तेज्या उपरांत ते दुसरे दिसा कितें तरी ते बंद जाल्लेल्यो आतां हे 8 दीस जाल्यो ते तशेंच चालू आहा समजलें आतां ह्यो चालू दवरल्यो म्हणून कांय प्रॉब्लम ना म्हाका दिसता ह्यो चालू न्ही सगळ्यो चालू करात आनी रात दीस 24 वरां तुमी डे नायट चालू दवरपाचें आमकां कांयच प्रॉब्लम ना पूण फाल्यां समज लायटीचें बील बेजीक नेसेसिटी तितले लायटीचें बील नळाचें बील सिलिंडर आनी कितें कितें आसा पळय अशें इम्पॉर्टंट बेजीक नेसेसिटी हेजेर तुमी म्हारगाय केली भाडें घरपट्टी हेजेर तुमी समज वाडोवपाचें थरयल्यात जाल्यार मात आमी आतां उगी रावचे ना कित्याक तुमकां हें दाखोवनूय तुमी हें करिना हांगासर वेस्ट ऑफ मनी करतात तुमी समजलें अशेंच कितके कडेन तुमी उदकाचें वेस्ट हें करतात आनी मागीर तुमी घरपट्टी पयसो ना म्हणून तुमी फाल्यां मागीर ते हे वाडयतात सगळें वाडयतात आनी हें करतात जाल्यार फुडें आमी तुमकां टॉलरेट करचें ना हेच्या फुडें कळ्ळें न्ही हे आतां 8 दीस जाले पेटोवन उरल्या घातल्या त्यो बऱ्यो आहा म्हणल्यार तेका त्यो टायमींग ना 24 वरां ती पेट्टात फाल्यां तो 5 वरान समज बल्ब 5 वर्सान समज तो बल्ब वयता जाल्यार तो 2 वर्सान वयतलो आनी तेन्ना मागीर कोण तेका मेंटेनन्स करपाक येवचो ना थँक्यू आनी दुसरें कितें आतां बाजारांत पळयता हांव हांगा पेट्टात दिसाच्यो लायटी आनी थोडे कडेन जाय थंय रातच्यो लायटी पेटनात तश्यो वेजिटेबल मार्केटाक तेच जाला न्ही हांगा प्रशासनाचें कांयच लक्ष ना कळ्ळें न्ही फक्त आपूण कशें निवडून येवंक जाय हेजेरूच तेंचें लक्ष आहा कोण तो आप म्हणटा हेचे युती करूंक जाय तो आरजी म्हणटा हेंच्या वांगडा युती करूंक जायना हेंच चल्लेलें आहा सगळ्या कडेन कळ्ळें न्ही काँग्रेसीन थंयसर उडक्यो मारल्यो 8 जाणांनी आतां तुमी चितात की काँग्रेसीन तेंच्यांनी 8 हितून मारले विश्वासघात केला त्या प्रमाणे तुमी तांकां परत निवडून कशेंच दिवंक जायना त्या हेजेर तांकां सीट कशेंच दिवंक जायना त्या जाग्यार आपाक नाल्यार आरजी ते कोणाची आसूं दुसऱ्याचे कोणाचे दिवंक जायत काँग्रेसीचे सीट थंय दिवंकूच जायना तशेंच आप म्हणटा कितें की आमी अशें करता तशें करता युती करूंक जाय तुमचे पयले प्रेफरन्स आहा की तुमी युती करूंक सोदता जाल्यार खंयसर थंय आरजीचे समज ह्या आहा मनोज परब किंवा तो दुसरो विरेश बोरकार मागीर काँग्रेसीचे 2 लिडर आहात ते युरिया आलोमा आनी कार्लोस समजलें ह्या जाग्यार तुमचो कॅन्डिडेट तुमी घालूंक जायना हें तुमी पयलीं चिंतूंक जाय फर्स्ट तुमच्या कडसून स्टार्ट जावंक जाय तशेंच मनोज म्हणटा की आपूण सारको प्युअर हें तें सारकें बरें आहा तुका गोंयकारां खातीर काकूत येता जाल्यार तुवें गोंयकारां खातीर पयली स्टेप घेवंक जाय की तूं निवडून येवंक जाय आनी निवडून येवच्या खातीर तुवें तुजो कॅन्डिडेट वेन्झी आहा आपलो तो कोण तो दुसरो आनी एकटो आहा पळय आपाचे थंयसर तुवें तुजें घालूंक जायना क्रूज सिल्वा तशेंच युरिया आहा पळय थंयसर तुजें कॅन्डिडेट तुवें घालूंक जायना युरिया आनी हो कार्लोस अशें करून तुमी स्टार्ट तरी करात मरे तुका BJP ना म्हणटाय तूं बरें आहा म्हणल्यार त्या खातीर तुका पयलीं निवडून येवंक जाय मरे निवडून येयलें जाल्यार मागीर तूं फुडें आपली हें करूं शकता न्ही हें चिंतात मातशें आयज खंय पावलें कितें पावलें तें पळयात तें पळय चालू आसा थंयसर यार्डान ते दीस गेटी कडले व्हिडिओ काडलो मदीं बसता आयच्या डेटीक सुद्दां ते बसलेले आसतले गेट आडोवन सगळे कांयच जायना समजलें थँक्यू